Hi guys, welcome back to channel. सगळीं कशी तुमी? आनी हांवूय बी बरो आहा. सो मुगे सबस्क्रायबरांनी म्हाका कमेंट केलेलो, गोंया सावन भायर येवपा, लायक दुबाय, कटर, सावदी, कुवेत जाल्यार मेडिकल खूंय करपाक काय म्हूण, मातसो एक बरी प्लेस रेकमेंड कर म्हूण. सो जे प्लेसीर हांव मुगे सगळो प्रोसेस करून येयला गोंया सावन, ती प्लेस तुमकां रेकमेंड करता आनी आनीक एक प्लेस तुमकां शेअर करता. ओके, दोनूय प्लेसी जावन आहा मारगांव ते. सो फर्स्ट जावन आहा एम I international. तेंगे ऑफीस पडटा केटीसी बस स्टॉपाक ऑपोजीट, जे नावतारा रेस्टॉरंट आहा तेजे वयर. सगळें तुमकां हांव तेंगे फोन नंबर, तेंगे एड्रेस आख्खे हांव डिस्क्रिप्शनान घालता, मागीर तुमी चॅक कराय. थिंग तुमच्यान वचून सगळो प्रोसेस करपाक जाता. आख्खो फूल हें कोत्ताय, ते गायडन्स कोत्ताय तुगे कंप्लीट प्रोसेस करपाक. एक पाटी तुगे विजा येयली जाल्यार तुमच्यान विजा थिंग वचून हें करपाक जाता. हांव थिंगासान एम I इंटरनॅशनलसान येयला. सेकंड प्लेस आहा ती ट्राफको. ट्राफको ती मारगांव पडटा, आयनॉक्सा कडेन ओशिया मॉल आहा तो थिंगा. थिंगा तुमच्यान वचोन ट्राफकोन सगळें हें करपाक जाता, इन्क्वायरी काडपाक जाता, पीसीसी, मेडिकल, मागीर इमिग्रेशन स्टॅम्पींग सगळें. आनी ट्राफकोगे सेकंड जे ऑफीस आहा तें मारगांव गार्डनाको आहा, ऑपोजीट टू गार्डन. थिंगाय वचपा जाता. दोनूय प्लेसीन हांव तुमकां तेंगे एड्रेस बी सगळें डिस्क्रिप्शनान घालता, तुमी मातसो चॅक कराय. जेदोना तुमगे विजा बी येता, तुमच्यानी थिंग दोनूय प्लेसीर खूंय वचपा जाता. ओके, जो बाकी कॉस्ट बी कितें आहा तें तुमकां सांगतलें. फर्स्ट टायम जेदोना तुमकां विजा येता न्ही, तेदोना पीसीसी एप्लाय करपाक पडटा. पीसीसी जालें म्हणटच मागीर मेडिकल करपाक पडटा. मेडिकल पास जावपा जाय. मेडिकल जालें म्हणटच मागीर तुमगे जो पासपोर्ट आहा, विजा आहा, ते सगळे स्टॅम्पिंगा बॉम्बे धाडटाय. हे भाशेन सगळो प्रोसेस जाता वता. लास्ट म्हणटा तूं टिकेट म्हणटा आनी कितें तरी तुमकां आनी हें आहाय क्वेश्चन आयलें, हें कराय. बाकी तुमी एक पाटी कुवेट येयले, सावदी, दुबाय, तुमकां पिकअप करपाक कोण ना कोण तुमगे ओनर येता एअरपोर्टार, तो तुमकां पिकअप करपाक, मागीर कांय प्रॉब्लम ना. एक पाटी तुमी कुवेट पासून पावले म्हणटच बाकी हिंगा जे सगळी हें आहा, हिंगा जो प्रोसेस आहा, ते तुमगे ओनर चोवन घेतले, कांय प्रॉब्लम ना. कुवेट येयले म्हणटच तुमगे सिवील आयडी जाता एक 8 दिसांनी. हो भायर बी खूंय सरपा जाता. आनी कितें जाल्यार म्हाका कमेंट करून सांगा. हांव चोय एक पार्कान येयलो आहा. हिंगा एक बरें पार्क आहा, तुमकां हें बी दाखयता आतां. चोय, हिंगा एक बरो पार्क आसा, काय बरो. चोयले, सगळे भशेनचे इक्विपमेंट्स घायलो आहा तेंच्यांनी भुरग्यांक हें करपाक. आनी बरो शेड बेड आहा, काय बरो, सुसेगाद बरें एन्जॉय करपाक जाता. आनी हिंगे टायल्स आहाय ते हेजे रब्बरीचे, डॅमेज जायना पडल्या पासून. सो हिंग हें आहाय, थिंग स्लायड आहा. हिंगा आमगे दोलदोणी भुरग्यांगेली जायते आहा. चोय, ते वटेन रिंग आहा घुंवपाचें, मागीर थिंग एक हें आहा आनी बेंचीस आहाय बरें बसपाक. डस्टबीन बी आहाय चोय सगल्या. आनी हो जायतो व्हडलो पार्क आहा. चोय, हे वटेन एशें करून बरें वॉकींग करपा जाता. आनी ही आख्खी कुयटिंगे घरां चोयली. आनी थिंगसान आहा ती पाथवे. आनी हिंग सगल्या स्ट्रीट लायट्स बी आहाय चोय, काय बरें सोलरार. आनी राती बी बरें जायते लोक येता इवनींग वॉकिंगा बी. आनी हे थिंग मुखार पासून बेंचीस आहाय, बसपा जाता बरें सुसेगाद. चोयले, हे भशेन ही आख्खी एरिया फूल यारमूक पडटा. म्हाका न्ही हो पार्क लागीं आहा, एक अर्दें वर लागोता. हिंगा बस स्टॉप आहा चोय, हिंग फाटल्यान, फाटल्या वटेन बस स्टॉप आहा. आनी ते वटेन लुलू हायपर मार्केट आहा, ग्रँड हायपर मार्केट आहा. कोणाकूच थंय शॉपिंगाक येवपा जाल्यार तें आडराय पडटा, ती एरिया लुलू आहा तें. आनी तुमकां तरी ई बायक पासून रेंटाक घेवपा जाय न्ही, थिंग ई बायक आहाय, ते बी तुमकां दाखयता. हिंगा जितलें कुयटा कितें आहा तें लायफ मुगे तुमकां चॅनलार चोवपा मेळटलें. आतां ती चोया, आमी ई बायक्स आहाय ते चोया. आनी आयजूय क्लायमेट बरो आहा. फाटल्या दिसान मातसो पावस पडलेलो, पूण आतां कांय ना, आतां बरें आहा, नॉर्मल आहा. स्ट्रीट ही थिंगसान आहा चोय, ही ती पाथवे चोय. आनी बरें फूल ऑफ ग्रिनरी चोय, काय बरें. हिंग सगळीं कुयटिंगे घरां आहा हे वटेन. आनी चोय, हे वटेन हिंगसान आख्खें बरें वॉकींग करपा जाता. चोय सुसेगाद. मागीर थिंग बासी चोय, थिंग बस स्टॉप आहा चोय. हिंग लोक बरे बसताय, बेंच बी आहाय घायलोले. आनी हे चोय, हिंग न्ही ई बायक आहाय. हे तुमच्यानी मागीर रेंटाक घेवपा जाताय. हिंगे न्ही सिस्टम आसता कित्याक तेंगे एप आहा. असो हिंग न्ही क्यू आर कोड आहा, हो तुमच्यान स्कॅन करपा जाता. मागीर हिंग तुमच्यान मोबायल बी लावपा जाता. सगळो सिस्टम दिलो आहा न्ही बॅटरीची, ओके, चार्जेबल ती. सो हे एशें करून जायते आहाय. आनी थोडे आतां लोक रेंटाकूय घेवन गेलो आहाय. सो हिंगा हे हे भाशेनचे आहाय सिस्टम. बायक्स सगळे ई बायक्स हे. आनी हिंगा आख्खे इक्विपमेंट घायलो आहा एक्सरसायज बी करपाक. हे आख्खे park full of different type केलां तेंच्यांनी, बरें बरें केलां. चोय, हिंगा एक्सरसायज करपा आहा आनी सगळें तुमकां मेळटलें. डस्टबीन आनी नीट आनी क्लीन आहा बरें सारकें. चोयलें, हे भशेन हिंगा आख्खो हें. हिंग घरा बी काम चलता हें चोय चोय. आनी हें चोय, थिंगा सिटीन वचपा पळय, तुमकां खूंय बसी बी धरपा जाल्यार थिंग बसी धरपा ते. आनी चोय म्हाका न्ही म्हयन्या 2 हॉलिडे आसताय. 2 हॉलिडे हांव सिटी वयता, मिसा वचपा जाय. मागीर मीस जालें म्हणटकच मागीर आमगे केन्ना फ्रेंड सर्कल मेळटाय, केन्ना हांव एकटो आसता आनी मुगे टायम मेळटना अशें करून विडियो करता चोय हे भाशेन. आनी तुमकां कितें आहा तें सगळें इन्फॉर्मेशन दिता. आनी हांवें जायते अशें करून विडियो केला पयलीं पयले, जावं UK पासून हांव गेलोलो, इजिप्टाक गेला, मागीर गोंया जायते विडियो केले, गोंयचे तुमकां दाखयला. मुगे प्ले लिस्टान वचोन चॅक कराय, तुमकां सगळें मेळटलें. कितें कश्ट ना म्हाका कमेंट कराय, हांव तुमकां डेफिनेटली शेअर करता मुगे कितें हें आहा तें सांगता तुमकां. ओके, आनी म्हाका न्ही विडियो करपाक बरो लायक जाता. इवन हांव आतां फेसबुकार पासून विडियो स्टार्ट केलाय, फेसबुकारूय घालता आनी मुगे लिंक हांव सगळो घालता, आयवन बार्बोजा, थिंगा हांव मुगे शॉर्ट्स बी सगळे घालता. ओके, सो हे भाशेन. आनी लास्ट थींग, जरी तुमकां भायर येवपा जाय, तुमकां तर विजा बी जाय जाल्यार तुमगे कोण फ्रेंड बी आसल्यार ताका पयलीं कॉन्टेक्ट कराय, वो तुमगे कोणी बरो एजंट आहा, कोणी आहा, तेगे थ्रू तुमच्यान मागीर येवपा तें. कित्याक विजा व्हेरी इम्पोर्टंट भायर येतो जाल्यार. सगळे तेंच म्हणटाय, बाबा विजा आहल्या दी रे, विजा आहल्या दी. म्हाका चोय, म्हाका पर्सनली विजा मेळना, हांवूय दुसऱ्यागे अंडर येयला, म्हाकाय बी एकल्यान कोणें आमगे गोंयकारान हाडलो आहा हिंगा ते भशेन. ओके, सो तुमी तर कमेंट करता जाल्यार म्हज्यान मागीर तेगे नंबर तुमकां दिवपा जाता, प्रोब्लम ना. पूण हांव सांगाय म्हाका कमेंट करूया केशें करून कितें आहा तें. सो बेटर तुमगे फ्रेंडा वो कोणूय तुमगे आहा कजन रिलेटिव्स ते कॉन्टेक्ट करा येवपाक. सो ते तुमकां विजा धाडटले आनी विजा धाडले म्हणजे मागीर तुमच्यांनी प्रोसेस स्टार्ट करपा जाता. कुवेटा दिनार आहा तो आतां 300 आहा, एक दिनाराक 300 जाता आमगे गोंयचे. मागीर सेकेंड बॅरीन आहा, मागीर दुबाय आहा, सावदी आहा, कतर आहा, सगळ्यांगे अप एंड डावन आहाय, करन्सी हें आहाय, फ्लक्चुएट जाताय. ओके, आनी कितें इन्फॉर्मेशन आहा दिता तुमकां हांव, हें जायना काय. सगळीं तुमी बरें करून मोग आसो. चॅनला न्यू आहाय चॅनल सबस्क्रायब कराय, शेअर कराय, लायक कराय. मेळया नेक्स्ट व्लॉगान. Bye bye, take care.